आयज श्री देवी सातेरी भगवतीक नमन करून तशेंच आमचो देव साखळेश्वर आयज हे घालदोनकरांक तशेंच आमचे सगळे किटलेचे ग्रामस्थ हांकां एक खोशयेची गजाल, कारण 20 दीस पयलीं आमची जी महिला मंडळाची कमिटी आसा तेंच्यांनी रुद्रेश्वराची पालखी जेन्ना पळय आमच्या किटला स्थानान येयल्ली तेन्ना एक असो तेंच्यांनी आमचे कमिटी फुडल्यान विचार मांडलो की हे फावटी जी आमची देवी सातेरी भगवती नवीन उत्सव मुर्ती केल्या ती आतां आयज आमच्या किटला गांवांत आमच्या साखळेश्वराच्या भेटीक वयता वर्सा प्रमाणे. सो ते मुर्तेक एक भांगराचो मुकूट करचो म्हणून आनी सांगपाक खोशी भोगता की 20 दिसां भितर आमचे सगळे ग्रामस्थ आनी चड करून आमच्या महिला मंडळांनी जे परिश्रम आनी एफर्ट्स घालून आयज हो सुंदरसो भांगराचो मुकूट देवी सातेरी भगवती आयज आमी अर्पण करता. आनी हेचो श्रेय आमचो सगळे किटलीचे ग्रामस्थ तशेंच जे कोणी आमकां देवाच्या नांवान जे डोनेशन दिलां आनी आमची जी बायलां जेंच्यांनी हे मुकुटूच न्हू तर ह्या 3 वर्सांक तेंच्यांनी आमकां देवाक म्हण भांगराच्यो मिशयो दोळे तशेंच जो आमचो भव्य दिपस्तंभ आसा तो तेंच्यांनी फुडें सरोन केला. सो म्हाका सांगपाक खोशी दिसता की हांव एक उपाध्यक्ष आमचे किटला साखळेश्वर संस्थांचो आनी अशी तर महिलांची कमिटी तर प्रत्येक देवस्थानांत जर आसली जाल्यार आमचे कमिटीक एक बळ मेळटा की फुडें कितें तरी करपाक. आनी अशें म्हणून हांव आमची जी आयज बायलांची जी कमिटी आसा तेंच्या अध्यक्षांका देव बरें करूं म्हणटा आनी मागता की तेंच्यांनी आपले 2 उतरां सांगून विचार मांडचे. म्हजें नांव श्रेया सदानंद मांद्रेकर. हांव किटलासून आमी रुद्रेश्वराची पालखी आयिल्ली पळय तेन्ना आमी चिंतलेले की देवीक एक मुकूट करचें म्हणून. सो हांवें म्हाजो विचार आमच्या सगळ्या महिला मंडळांक सांगले. ती तेंच्यांनी म्हाका बरो साथ दिलो. ती म्हणाली फुडें सर आनी आमी आमचो सगळो हें करता. आमकां आमच्या दादल्यांची कमिटी आसा पळय तेंच्यांनी आमकां भरपूर हें दिलो, हेल्प केलो. स्पेशली अमर मांद्रेकरानूय आपणाचे एफर्ट्स घातले तितून. लोकां कडल्यान डोनेशन येयले आनी आमी आयज हो मुकूट रेडी जावन येयलो. सो आयज आमी तो देवीक अर्पण करता. सो सगळ्यांक आमकां डोनेशन दिलां तेंकां आनी कोण आतां आमकां आनी करपाची आहा मदत तेंकां सगळ्यांक म्हाजे कडल्यान धन्यवाद. गणेश नायक श्री सातेरी भगवती देवस्थानाचो अध्यक्ष हांव. आयज सांगपाचें म्हटल्यार आमची पालखी जी आसा किटलेची आमची आलदोची पालखी आयज किटला देवस्थानान वता. पयलीं आमी आमच्या खांदोळ्या देवळांसून हाडटाले आमी पयलीं. आयज आमी आमची देवीन आमी चांदीची मुर्ती आमी नवी केल्ली आसा आनी हे वर्सा आमच्यो नवरात्र उत्सव आसा तेन्ना आमकां लोकांनी खूब आमकां देणगी दिवन आमी त्यो मकर उत्सव तसोच आमी चांदीची मुर्ती ह्या फाटी करून आमी बरी सुंदरशी मुर्ती आमी आयज करून घेतलेली आसा. आनी ती आयज मुर्ती आमी आयज तेजो पालखीचो उत्सव आसा आनी ती उत्सव पालखी किटला देवस्थानान वतली. उत्सव आयज आनी फाल्यां म्हणजे आयज ती वतली तेंची पुजा आसतली, तशें नाटक आसतलें, तशेंच तेंचो फाल्यां महाप्रसाद बी आसतलो आनी ती परती फाल्यां सांजची परती आमच्या देवान परती आगमन जातली.
आयज जे आमच्या हांगासर देवीची पालखी आसा हय ती आयज हांगा हळदोण्या देवळांसून आमच्या किटला वयता. तशेंच हांगा कशें आसलें पयलीं खूब काळा पयलीं जेन्ना पुर्तुगेज शासन आसलें तेन्ना आमचें जें देवूळ हळदोणसून आसलें तें कांय काळार तेन्ना जेन्ना भाटापाटी जाल्ली तेन्ना हांगरसून जी आमची देवी आसली ती आमचे हे जे हळदोणचे गांवकार आहा तेंच्यांनी पयलीं ती मया येयली. आयज मया तशेंच हळदणवाडी म्हणून आमचें एक गांव आसा थंयसर पयलीं देवीची स्थापना केल्ली आनी थंयसरूय कांय कारणांक लागून आमचे जे सगळे पुर्वज आहा तेंच्यांनी आमचे जे देवीची जी मुर्ती आसा ती व्हरोन खानोळ्या ह्या आमच्या हांगासर स्थापन केली. आतां जी आमची भगवतीची जी मेन हें आसा जी हळदणकरी ती आमच्या खानोळ्या स्थानार आसा. तशेंच मागीर आमी थंयसून खूब वर्सां जालीं, एक 20 वर्सां सुमार आमी जी ही आतां पालखी जी ह्या देवळांसून किटला व्हरता ती आमी पयलीं खानोळेसून हाडटाले. आमी ती खानोळेसून हालतना जें आमचें मार्केट सर्कल आसा पळय थंयसर आमी ती देवीची पालखी हाडटाले आनी थंयसर देवीचें हें केल्या उपरांत थंयसून आमी ती किटला गांवांत व्हरताले. तशेंच मागीर आमचे सगळे ग्रामस्थ एक जाले आनी देवी कडेन एक हें करून आमी आमची भगवती जी सातेरी भगवती ह्या रुपान आयज हांगा स्थापन जाल्लेली आसा. आनी अंदूचो जो वाडदिवस जातलो आमचे सातेरी भगवत तो 30वो वाडदिवस जातलो आनी त्या दिसासून आमी जी पयलीं खानोळेसून जी पालखी हाडटाले ते आमी आतां हांगरसून किटला व्हरता. सो आमकां कमीत कमी हे टोटल म्हाका दिसता 49 वर्सां जालीं जी आमी पालखेची सुरवात केल्या. म्हणजे पयलीं खानोळेसून 20 वर्सां आनी हांगासर 30 वर्सां आनी फुडल्या वर्सा जो आमचो भगवतीचो जो पालखी उत्सव आसतलो तो 50वो आसतलो आनी आमचे जे सगळे जे भावीक आसा तेंच्यांनी थरयलां की तो आमचो 50वो पालखी उत्सव आसतलो तो बड्या उमेदीन आनी एक नवीन हितून उत्साहान करतले साजरो. आतां ह्या वर्सासून फुडल्या वर्साचो आमचो प्लॅनिंग चालू जातलो की फुडल्या वर्सा जो आतां आमी चलोन व्हरता कितें व्हरता बट तेजें जें हें आसा तें सगळें आख्ख्या ग्रामस्थांक घेवन एक नवे तरेन आमी व्हरतले. कित्याक इतकी वर्साचो आमच्या जाणट्यांचो परिश्रम आसा तो आमी एक लोकां मदीं दाखोवन दितले की कशें कशें आमी देवी जी आमची हांगरसून मया आनी मयेसून खानोळ्या आनी खानोळेसून सातेरी भगवतीच्या रुपान हांगा येयली आनी आयज ती किटला वयता. तर तेंच हांव सांगून
पुढे या. पाटलांना